आमया थंय सदांच खुशाल जया परतून सांगता खुशाल रावा सोमी लगिन्स आसा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमीन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताचे कृपा देवासो मोग तसेच पवित्रात्म्याचो एकवट सदांकाळ तुमचे सवे आसो तुमची सवे आसो आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्त तई भोव मोगाचे नाव आज आम्ही आद्वेंताच्या काळात तिसऱ्या आयतारची लिथुर्जी आम्ही संभ्रम करून आसा तिसऱ्या आद्वेंताच्या काळाच्या आयताराची ख्रिस्ती येण्यासो तिसरो आयतार जावन आसा नातालाच्या फेस्ताच्या पयले तयाराय जावन चार आयतार आसात पहिल्या आयताराचो विशय जावन आसा भरवसो भरवसो ख्रिस्ती परजेचो भरवसो सोमी आमच्या जिवितांत विघिन्स येवचो आसा ताका आमच्या जिवितांत स्वागत करूंक आमी तयार जावचे हरी एका नातला फेस्ता वेळार आमी चड आनी चड ख्रिस्ताच्या येण्याक आमी लागीं जावचे तयार जावचे आनी व्हडा उमेदीन भरचे दुसरो आयतारचो विशय जावन आसा समाधान प्रावाद्यांचे शांती समाधान प्रावाद्यान थंय आसलो तो अत्रेग मेसाया म्हणजे सोडजोंदराच्या येण्यात आमचो कन घेवचो आनी तिसऱ्या आयतारचो विशय जावन आसा संतोस उल्लास या खुशालपण सोमी येता तर आमचे थंय आसचो एका रितीचो एक संतोस असो अत्रेक आनी आज समयाच्या येण्याक थोडा संतोशान आनंदान आनी खुशालपणान आमी तयारी करता गी आमची पातकां आमची असगत काय आमच्या भावार्थांत आमी सभार पोटीन धंडळलेल्या पासत उजवाडान जियोच्या बदला काळोखान जियेल्या पासत देवा कडचें बक्षणें मागोन हे भोव पवित्र मिसाचे बलिदान भेटोवंक आमी तयार जाऊया हांव पातके सर बलिदान देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोवड अपराध ह्या पासून म्हगे मुसदान संकार मरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हज्या खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवीदार देव बाप आमची काकूत करू आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांक फावो आमीन देवा आमच्या भो मोगाळ बापा आमी तुजी भुरगीं सोम्या जेजूच्या जल्माच्या परबेक काळजाच्या उमाळ्यांनी अत्रे गोवन रावता येदो व्हरतो सोडवणदार आमकां हाडता तो आनंद भोगूंक आनी ताचो जल्म सदां व्हडा संतोशान संभ्रमूंक आमकां फावो कर म्हण विस्वासान आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं जो खरो देव तुज्या सवें पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना जपनी ह्या प्रवादेच्या पुस्तकांतले वाचप शिवनाचे दुवे संतोशान बोब मार इज्रायला उल्लासान गीतांगा जेरुजलेमाचे दुवे संतोष भरीत जा सगळ्या तुज्या काळजान उल्लासीत जा तुजेर पडलेलें फर्माण सर्वेस्परान पयस केलां तुज्या दुस्मानाक ताणें फटी धांवडयल्यांत इज्रायलाचो राय सर्वेस्पर तुजे मदें आसा
तुझे रानीक विघ्न येतले म्हण भिरांत धरची गरज ना. त्या दिसा जेरुजलेमा विशीं अशें म्हणटालें, शियोना भिये नाका, तुजे हात गळोवंक दिनाका, सरेस्पर तुजो देव तुजे मदें आसा, जैत दितलो झुजारी तो, तुजे विशीं तो आनंद बरीत जातलो, आपल्या मोगान तो तुका नवी करतलो, उत्साहाच्या दिसा संतोसतात आनी उल्लासतात तशें तो संतोसतलो आनी उल्लासतलो. देवाचे उतार हे देवाची उडकार. पत्रांतले वाचा. बाबा भयणी नांव सोम्या थंय सदांच तुमी संतोस पावा. परत्यान हांव सांगतां संतोस पावा. तुमचें बळेपण सुमेस्त म्हूण शांकळीत जावं. सोम्याचो येण्याचो काळ लगीनच आसा. कसलोच खंत हुस्को धरिनाकात. हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा. तवळ आमचे जाणवायेन आटापूंक नजो जाल्लें तें देणें देवाचें समाधान तुमची काळजां आनी तुमची मनां क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत शाबत्य राखतलें. देवाचें उतार हें देवाची उडकार. सर्वेश्वरासो प्रेरकात्मो मुझे रा
सर्वेस्पर तुम चे सोवे आसू तुम चे सोवे आसू सालुका बरमणे जेजु ख्रिस्त चे शुभार्थ महिमा तुका सुम्या तवळ लोकाच्या सुम्यानी सुवाव लागी विसारले तर आम्ही कितें करीसय म्हणून तूं म्हणटाय ताणें ताका जाप दिली तुमचे मदें कोणा लागीं दोन दगले आसात तो कांय नातलेल्याक एक दिव आनी जिवकांक जाय पुरतें आसलोय तशेंच करो थोडे सुका घरी स्नान घेवंक आयले आनी तांणी ताचे लागीं विचारलें मेस्त्री आमी कितें करीसय म्हण तूं म्हणटाय ताणें तांकां सांगलें तुमकां निश्चय केल्ले प्रासळीत वसूल करिनाकात थोड्या शिपायांनी येवन ताच्या लागीं विचारलें आनी आमी कितें करीसय म्हण तूं म्हणटाय ताणें तांकां जाप दिली कोण मनशाक जुलम करिनाकात कोणायचेरी फट फिर्याद मांडिनाकात तुमकां कितली दिसपोरती फोट मेळटा ती घेवन दादोशी तुमी जायात लोकांचो अत्रेग आतां वाडोवन येतलो आनी जुवां सुख खाय क्रिस्त गाय म्हूण हर एकलो आपल्या मना भितर चिंतूंक पडलो त्या बसून जुवां सोक्टांक सांगी लागलो हांव तुमकां स्नान दिता उदकान पूण म्हजे प्रास शक्तीवंत एकलो येवंसो आसा ताच्या वणांचो बांद सोडूंक सयत हांव योग्य न्हय तो तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान पवित्र स्नान दितालो आपलें सूप ताणें हातांत धरलां आनी तो आपली धानी आसूण नितळ करतलो आपलो गोव तुप्यांनी भरतालो आनी पौल पालवानांत आसल्या उज्यांत घालून लासतालो असली हेर जायती शिकोवण दिवन जुवांव लोकांक सुवार्था प्रगट करतालो देवाचें उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता शुभ वार्ता वाचून बक्सूं पातकां आमची वाडोवंक भावार्थ आमच्या समया जेजो क्रिस्त थंय भोव मोगाचें न्हू आज क्रिस्त येण्याचो तिसरो आयतार आनी ह्या आयताराच्या लितुर्जींत देवाचें उतर आमकां संतोश बरी जावं उल्लास बरी जावं आनी खुशाल बरी जावंक उलो दिता ह्या आद्वेंताच्या काळार क्रिस्त येण्याच्या काळार चार हप्ते आसात आनी त्या चार हप्त्यांनी चार आयतारांनी तिसऱ्या आयताराचो विशय आमकां एकाच परा संतोश बरी जावं उल्लास बरी जावं आनी खुशाल बरी जावंक आमकां उलो दिता फिलिपी घरां बरयल्या पत्रांत ती चवथ्या वस्वरान चवथ्या वळीर साम पावल आमकां म्हणटा सोम्या थंय तुमी संतोश बरी जाया खुशाल बरी जाया आनंद बरी जाया फिलिपियन्स चॅप्टर 4:4 सोम्या थंय सदांच तुमी संतोश पावा परत्यान हांव सांगतां संतोश पावा मोगाजनो आमी प्राचीत करनासतना उपवास करनासतना दंडवणी करनासतना सोम्याच्या येण्याक तयारी करनासतना आमी एकाच परा कशें खुशाल बरी जावचें कशें आमी संतोश बरी जावचें कशें आमी आनंद बरी जावचें मोगाजनो जिवितांत उंचाय आसता आनी खंदक आसता देर आर अप्स अँड डावन्स इन लायफ आमच्या जिवितांत थोडे पटी जायतें बरेंपण आमकां मेळटा आनी थोडे पटी आमकां जिवितांत जायतें उणेंपण ह्या तत्वार कश्ट संकश्ट पिडा शिडा समस्ये बंदड्यो अडखळी आमच्या जिवितांत मेळटात आमी कितें करता जेतना आमकां बऱ्यांतले बरें मेळटा भारी संतोश आमकां देवा गर्ग आनी होकळाप दिता देवाचो उपकार आमी पावडटा पूण जेन्ना आमकां कश्ट येतात पिडा शिडा येता समस्या येतात अनवर येतात बंदडी येता अडकळी येतात वी रीच ए डेड ब्लॉक वी रीच अ रॉक बॉटम आमी भियेता आमी कावज येता आमी आपधैर भगता देव आसा गे म्हणून आमी देवाक सवाल करता थोडे पटी आमची फातयेणी सयत आमी सुकयता आमी निराश जाता आमी देदेस्पर जाता आई ती लितुर्जी मोगाचें न्हू म्हाका आनी तुका उलो दिता आमच्या जिवितांत आमी उंच आसो या आमच्या जिवितांत भोव खनकांत आमी आसो हर एका समयार हर एका हंतार हर एका परिस्थितीन आमी खुशाल बरीच जाय जय आमी संतोश बरीच आसा जय आमी बरोसो सोडूं नजो मगार सोम्या थंय खुशालपण अनुभव करी जय फिलिपी घरां बरयल्या पत्रांत चवथ्या वसनांत सव्या वळीर
साम पावला मुखांत्र देव आमचे लागीं अशें उलयता फिलिपियन्स चॅप्टर 4:6 कसलो खंत हुस्को धरी नाकात मोगा जाणा कसलो खंत हुस्को तुम्ही धरी नाकात हर एक तुमची गरज मागण्यान आणि उपकारी मनान देवा कळीत करा हर एक तुमची गरज उपकारी मनान उपकारी मनान देवा कळीत करा कित्याक देवाक कळीत केल्ल्यानच देव तुमच्या गरजांनी पावतलो मोगा जाणा आम्ही तरी नातालां फेस्ताक तयाराय करना सांग तुम्ही केली की तयाराय हंगासर भितर रिक्त आसतना तुम्ही पळयलें आमी नातालां फेस्ताच्या करतनाचो गोठो तयार केला पळयलो हय पाकें मास जालां आनी उपरांत संगती जावंक आसा तुम्ही गेलो गे करतनाचो गोठो कुसवार केलो गे आनी कसो कशी करता तयार आहाय तुम्ही थोडीं जाणां घराक पेंट काडटात न्ही रंग काडटात नवो रंग आनी थोडीं जाणां एक कूड कुडशितात ह्या कितें तरी घरांत नव्यो वस्तू हाडनेतात आनी थोडीं कितें करतात तुमी वसोन बऱ्यांत बरी नवी वस्तू हाडटात ह्या घरांत नव्यो वस्तू हाडटात वयगी आनी थोडीं जाणां नातालांच्या रजेर खंय म्हणी भोवंक येवजण्यो करतात गेल्यात गे तुमी येवजण्यो आनी खंयच्या रितीन मोगाच्यानो नातालां फेस्ताक तुमी तयाराय करतात फोड संभ्रमाक फोड एक दाबाज्याक तुमी तयाराय करनासात जावंक पुरो पूण देवाचें उतर आनी आमची लिथुर्जी पवी सभेची लिथुर्जी आमकां चार थरान चार रितीन तयार जावंक उलो दिता चार आयतार आमकां नातालां फेस्ताच्या पयलीं आसात क्रिस्त येण्याचे चार आयतार आमी म्हणटात ह्या आद्वंताच्या काळाचे चार आयतार पयलो आयतार हांवें तुमकां सांगलें भरवोशाचो आयतार सकट सांगा क्रिस्ती परजा होडा भरवोशान क्रिस्ताच्या येण्याक तयार जाता ह्या मिसाच्या बलिदानाच्या पयलें एक भयण म्हाका मेळ्ळी ती तिच्या जिवितांत दैवीक अनुभव विशयान सांगता आसतना फादर आय एम वेटींग फॉर द कमींग ऑफ द लॉर्ड विथ ग्रेट जॉय एन्ड ग्रेट हार्ट्स डिझायर म्हणटा खालसाच्या होडा अत्रेगान आनी होडा होडा एका उमेदीन म्हणल्यार बरी समयाच्या येण्याक हांव तयार जावन आसा क्रिस्ती परजे थंय मोगाचे न्हू एक विशेश अत्रेक आसा जय समयाच्या येण्याक समी म्हज्या जिवितांत येस समयांत हें हांवें नवें जाय जय सोम्यात हें हांवें सोडवण धडी जय हांवें सर म्हज्या पातकाच्या सवयाचेर बंदडीचेर हांवें जैत वरी जय देवान दिल्लें तें मिसांव जावं पुरो म्हज्या कुटुंबांत जावंक पुरो म्हज्या कामाच्या जाग्यार जावंक पुरो म्हज्या वेपार वयभटांत जावंक पुरो म्हज्या संस्थांत जावंक पुरो म्हज्या आपोण्यांत हांवें तें संपूर्ण करी जय देवाक हांवें मानवा जय हर एका रितीन देवाच्या दाखोवनच्या उजवाडाच्या वाटेन हांवें चलत जय हो भरवोसो म्हजे थंय तुजे थंय आसूंक जाय दुसरो आयतारासो विशय जावन आसा समाधान शांती प्रवाध्यान थंय आसलें तें शांती आनी समाधान इज्रायल परजेक जिवितांत साहित्य कश्ट आयले तांकां बंदडे वचा जंय पडलें आनी बंदडे उपरांत दुर्बळकाय अनुभव करी जंय पडली सरितीचे लोकांनी देवातान पयस केल्लें पळयत जंय पडलें पूण प्रवाध्यांनी परतून परतून तांकां दिल्लो संदेश जावन आसा मेस्साया येतलो सोडवणदार येतलो देवाचें राज स्थापन करतलो ह्या एका शांती समाधानेन हांवें आनी तुवें जियोवचें जावन आसा दुसरो आयतार आयसो आयतार म्हाका तुका दिता संदेश संतोश बरी जा उल्लास बरी जा खुशाल बरी जा आनी येवचो आयतार चवथो आयतार चो विशय जावन आसा मोग भरवोसो समाधान संतोस आनी मोग मोरये मयेन व्हडा मोगान जेजू बाळकाक ह्या संवसारांत जल्म दिवंक तयाराय केली जावन आसा देखून आमी नातालां फेस्ताक ह्या रितीची तयाराय आमी खरी जी ह्या रितीची तयाराय आमी केल्ल्या वेळार वर्णुका साध्य जाल्ले शांती आनी समाधान आमच्या काळजांत भरोन ओंबतले म्हणटा देवाचें उतर फिलिपी घरां बरयल्लें पत्र 4:7 वोट फिलिपियन्स चॅप्टर 4:7 तवूल आमचे सणवयन आटापूंक नसो सरले तें देणे देवाचे समाधान तुमची काळजां आनी तुमची मनां क्रिस्ताचे सुच्या एकवटान शाबीत राखतले आमी उडास दोरया मोगाचेनो जेजून आमच्या जिवितांत येवच्या की सड आमी जेजू लागीं सरचे कित्याक जेजू आमच्या मोदेगात आसा आमच्या एकवटान क्रिस्ती भावार्थ तांच्या एकवटान जेजू हजर आसा जेजू हजर आसा ताच्या उतरांत थंय जेजू हजर जाता बो पवित्र येवकरिस्ता थंय जेजू आमच्या मोदें आसा आमच्या काळजांत तो आसा तरी
आमी तसो अनुभव करी जयतर आमी ताका लागीं सराजय कशें ताका आमी लागीं सरचें आयच्या लितरचेचो संदेश एकच जावन आसा हांवें आनी तुवें जिवितांत खुशाल बरी जायजे संतोश बरी जायजे आनंद बरी जायजे ह्या संवसारांत मोगाचें न्हू आमी सबार पावटी हांसता हांसतात गे तुमी खुशाल बरी जाता जातात गे तुमी आनंद बरी जाता जातात गे तुमी केदाळा बरो कुसवार म्हणल्यार खुशाल बरी जाता न्ही गे या बरें आयस्क्रीम म्हणल्यार खावंक थोड्यांक जायना डायबिटीस या साखर खावं नजो म्हळ्यार दाखतरान आयस्क्रीम खाता आसतना संतोश बरी जाता बरें जेवण म्हणल्यार संतोश बरी जातात आनी थोडीं जाणां संतोश बरी जातात बरें काम म्हणल्यार चड सांबाळाचें काम आसल्यार संतोश बरी बँकांत बॅलन्स वयर वयर गेल्यार संतोश बरी या व्हडलें घर बांदलें जाल्यार संतोश बरी ह्या व्हडलें खारार पयण केलें जाल्यार संतोश बरी फ्लायटार विमानार थंय हांगासर वचोंक मेळ्ळ्यार संतोश बरी ह्या व्हडल्या व्हडल्या गांवांत भोंवक मेळ्ळें जाल्यार इज्रायल वचोंक मेळ्ळें आनी खंय लोड्स वचोंक मेळ्ळें अमेरिका वचोंक मेळ्ळें हाँगकाँगा वचोंक मेळ्ळें संतोश बरी तुमच्या तोंडार कितें येता हांसो येतात हांसोन हांसोन तुमी सांगतात हांव लोड्सा वचोन आयली हांव इज्रायल वचोन आयली हांव हाँगकाँग वचोन आयलें म्हजी भुतानी दुवत खंय कॅनडा आसात अमेरिका आसात वचोन आयली सांगतात तुमी सांगतात की ना व्हडा संतोशान पूण म्हाका जेन्ना तो संतोश कितल्या दिसांचो ह्या दिसांनी ना तला बेस्त आसतना तुमी नवीं वस्त्र हाडूंक बरो तुमच्या घराक तुमी बरो करून रंग काडलो जावंक बरो ह्या व्हडलो गर्दनाचो गोठो तुमी केलो जावंक बरो व्हडली व्हडली ना केद्रां उमकळलेली जावंक बरो ह्या फेस्ता दिसा व्हड दाबाचें जेवण करून सबार जाणांक सैरा धैर्यांक ह्या शेजारच्यांक हिंदूंच्यांक मुस्लिमांच्या सयत आपोवनान जेवण दिलें जावंक बरो पूण उरच्या तसलो संतोश उरच्या तसलो संतोश खंय मेळटा फिलिपी घरां बरयल्या पत्रान चवथ्या वसरान चवथ्या वडीर साम पावलो मगो जेन्ना म्हाका आनी तुका सांगता फिलिपियन्स चॅप्टर 4:4 सोम्या थंय सदांच तुमी संतोश व्हावा सोम्या थंय कोणा थंय सोम्या थंय तुमी संतोश बरी जया परत्यान हांव सांगता परतून हांव तुमकां सांगता संतोश पावा संतोश पावा कोणा थंय सोम्या थंय म्हाका जेन्ना आमी केदाळा संतोश पावना केदाळा आनंद पावना केदाळा खुशाल बरी जायना पिडा शिडा येयल्या वेळार वेगी भुजां दुखतात गमटी दुखता दांताचे निच्च्यो पडापड ह्या दांताची दूख हर्दें दुखता गांठी दोंपरा गांठी दुखतात बसोंक जायना पेंकट दुखता एसिडिटी गॅस्ट्रायटीस पोटांत उलोप येता साखरेची पिडा थोडे फावटी उगडास उणो जाता झेम येता न्हीद येता आनी थोड्यांक पयशे उणे जातात बँकांत असल्या पयशां वाडना असले पयशे खाली जावन येतात काम वेता थोड्यांचें काम वेता थोडे फावटी घोव बायलां मदें मनस्ताप येता बायल सण येता म्हणटा ह्या घोव तुका सारकें समजून घेना ह्या भुरगीं तुज्या तावन पयस येतात आड वाटेन येता तुज्या दोळ्या मुखार तुज्या मोगाची मनशां ते जाल्यार कितें जाता तुमकां संतोश आसता आनंद आसता खुशालकाय आसता पूण साम पावल कितें म्हणटा संतोश पावा सोम्या थंय संतोश पावा परतून हांव तुमकां सांगतां सोम्या थंय संतोश पावा हीं उतरां आयकत आसतना आमकां भक्ता साम पावल कितें पिसो गाय कश्टांत दुखांत पिडे शिडेंत मोगाच्या मनशांच्या मरणांत थंय काम गेल्ल्या वेळार थंय घरांत मनस्ताप आसल्या वेळार ह्या सोसूंक जायनातली पिडा म्हज्या कुडींत येत आसतना हांवें कशें संतोश पावचें कशें हांवें खुशाल बरी जावचें कशें हांवें आनंद बरी जावचें तुमी चिंत नाकात म्हाका जेन्ना साम पावलो आमकां संतोश पावा म्हण सांगता आसतना ताका बऱ्यांतलें बरें जेवण ताच्या दोळ्यां मुखार आसलें ह्या बऱ्यांतलीं बरीं वस्त्रां ताणें न्हेसल्लीं ह्या ताका रावंक बरें घर आसलें ह्या बसोंक बरें सोफा सेट आसलें न्हिदोंक ताका बरीं खटलीं आसलीं तुमकां आनी म्हाका आसल्या बरीं ह्या ताच्या बँकांत इतलो दुडू आसलो ह्या साहित्य इश्ट मंत्र ताका कुमो करनासले फिलिपी घरां बरयल्लें पत्र तो बरयत आसतना साम पावल मोगाचें नांव जैलांत आसा बंदेंत आसा ताजे हात पांय बांदल्यात थोडे फावटी मात ताजे हात पांय सोडतले ताका ताका घरा भितर बंद केल्लो भायर वचोंक ताका जायनातलें पूण थंयसरी तो बरयता पत्रां आनी तो बरयता आसतना पत्रां बरयता परतून परतून सांगता मोगाचें नो देवाच्या सेवकानो देवाच्या सांता भक्तानो संतोश पावा खुशाल बरी जाया परतून हांव तुमकां सांगता सोम्या थंय संतोश बरी जाया संवसारी सांगतिनी न्ही संवसारी आस्पदीक आसा म्हणून न्ही संवसारी मनशांचो पाठिंबो तुमकां आसा म्हणून न्ही
ग्रेस काय आसा म्हणून न्ही सोम्यांत ही संतोश पावा सोम्यांत ही संतोश पावा मोगा जनो आमी सोम्यांत ही संतोश पावाची संतोश पावा उल्लास पावा सरगार थावनू संदेश आयला संतोश पावा उल्लास पावा सरगार थावनू संदेश आयला देव तुजो मोग करता देव तुका सोडवण दिता देव तुजो मोग करता देव तुका सोडवण दिता संतोश पावा उल्लास पावा सरगार थावनू संदेश आयला संतोश पावा उल्लास पावा होय मोगाचे न्हू तुम्ही हे गीत ऐकलां ऐकलां गी संतोश पावा उल्लास पावा सरगार थावन संदेश आयला कसलो संदेश आयला देव तुज्या जिवितांत आसा देव तुका साणिना देव तुका सण घालिना सदांच तुज्या सांगात तो आसा कोणें सांडल्यार कोणें सण घाल्यार तो तुका सण घालिना तुका तुज्या संकश्टांतलो तो निवारतलो तुज्या पिडे शिडेंतलो तो तुका गूण करतलो तुज्या समस्यांतलो तो तुका भायर काडतलो कश्टांचे दीस नपयन जातले जफान ह्या प्रवादीच्या बुकांत आमी वाचता तिसऱ्या वसुरान 14व्या ओळी तावन 18वी ओळ पर्यंत इज्रायल परजेक सर्वेस्पर देव भुजयता धैर्य दिता भरवसो दिता आनी म्हणटा संतोश पावा उल्लास पावा जफानिया चॅप्टर 3:14-18 सियोनाचे दुवे संतोशान भोब मार सियोनाचे दुवे संतोशान भोब मार इज्रायला उल्लासान गीतांगा इज्रायला संतोशान गीतांगा जेरुसलेमचे दुवे संतोष बरीच जा जेरुसलेमचे दुवे संतोष बरीच जा सगळ्या तुझ्या काळजान उल्लासित जा तुज्या काळजांत उल्लासीत जा म्हाका जेन्ना ह्या दिसांनी म्हाका एक भयण मेळ्ळी तिचें नांव एलिझाबेथ म्हणून ती म्हज्या लागीं उलयता आसतना म्हणाली फादर म्हज्या मांवाक कॅन्सर तितल्यार म्हाका बेजार जालें हांवें म्हणलें हांव तुज्या मांवा खातीर मागतां या तुज्या मांवाक मेळोंक या तितल्यार ती म्हणाली म्हजी आवय कॅन्सर जावन सरली फादर आनी की चड म्हाका बेजार जालें आनी तितल्यार ती म्हणटा फादर म्हाकाय कॅन्सर आसा हांव आनी की अजा पावलो म्हाकाय कॅन्सर आसा तितल्यार हांव तिका आयकत आसतना ती म्हणाली फादर हांव संतोश भरीत आसा आनी तुज्या तोंडार पळयताना तिच्या तोंडार एक विशेश स्पर्श हें म्हणलें तुज्या मांवाक कॅन्सर आसा आनी ताजी वरती सेवा करी जाय तुवें आनी तुजी आवय कॅन्सर जावन सरली तिजी सेवा केली इतले म्हयन्यांत जावन कितल्या वर्सां जावन आनी आतां तुकाय कॅन्सर आसा ती म्हणाली फादर कॅन्सर येता पर्यंत हांव देवाक म्हज्या जिवितांत वळखोवना हांव मिसावयतली म्हजी मागणी हांव सांगतली पूण म्हज्या जिवितांत जेजूक हांव खरेपणी वळखोवना म्हज्या मांवाक कॅन्सर येवन तो कश्टत आसतना ताजी सेवा कर म्हाका पुरो जावन हांव पुरपुरोवंक लागता आसतना म्हाका देवानच एका रेतेरीक वचाचें केलें आनी त्या रेतेरेंत म्हाका मेळ्ळो संदेश म्हज्या मांवांची सेवा केल्ल्यांत आसा म्हाका सर्गींचें व्हड इनाम आनी तितल्यार म्हज्या मांवाच्या व्हडा मोगान सेवा करता आसतना तितल्यान म्हजी आवय पिडेन पडली कॅन्सर ते ताळा म्हाका कळ्ळें त्या मांवाची सेवा केल्ल्यान म्हज्या आवयची कशी सेवा करची की म्हूण व्हडा मोगान म्हज्या आवयची सेवा केली कॅन्सर पिडा येवन ती सरली म्हज्या हातांतच म्हजो मांव आनी की जिवंत आसा तितल्यान म्हाकाय कॅन्सर पिडा आयली पूण देवान म्हाका मोरोंक चडूं ना म्हज्या मागणें देवान आयकोन म्हजी कॅन्सर पिडा गूण केल्या देखून हांव संतोश पावतां ह्या कॅन्सर पिडे वरवीं हांव देवाक चड लागीं जाल्यां सत म्हाका उगडापें जालां पवित पुस्तक वाचूंक हांव लागलें आनी पवित पुस्तक वाचता आसतना चड आनी चड देव म्हज्या काळजांत उलयता आनी सोम्याच्या येण्याक हांव तयार जाता सुरूले क्रिस्तांव मोगाच्या व्हडा संतोशान जियेतले ताचो अर्थ न्ही तांकां कस नातले चडावत सुरूल्या क्रिस्तांवांक बंदन घालें हात पांय बांदले तांचे आनी उपरांत तांकां सिंहाच्या तोंडाक खाण जावन दितले अशे दोग जाण सुरविले क्रिस्तांव तांकां बंदन घाल्लें हात पांय बांदिल्ले आनी तांकां तांचेर फर्माण आसलें तांकां भुकेल्ल्या शिंवाक खाण जावंक दिवंक तांचे दोनी हात पांय बांदिल्ले आनी खांब्याक बांदले की धांवन वेतात म्हणून आनी ते दोगांयक एकाच खांब्याक बांदिल्ले हात ही तांचे पांय एकाच खांब्याक बांदला तेय काळोखाच्या कुडांत ल्हानशें ते कोलवांचे पाके म्हण येत असले पाके आसले त्या कुडांत तांकां बांदून घाला धांवन वसनांतल्या बरी देखून ते थंयसर आसले रे व्हडा संतोशान उडी मान हालेलुया होजाना म्हूण गितां गावन देवाक अर्घ आनी होकळाप दितले बंदीकान ते राखतले राखोली अजाप हांकां हात पांय बांदला सारकें जेवण खाण ना आनी बेगीनच तांकां
मुखेल्या सिंहाक खाण जावन दितात. हे की कशे संतोशान आनंदान उडी मारतात आनी हांसतात आनी मारानाता येसमियान जेजू ये मारानाता येसमियान जेजू ये आनी अशें गावन आसात. आनी तितल्यार थंयसर आसलो एकलो ताजे हात पांय बांदल्या तरी तो थंयसर मेळलेली एक बोडी की कितें खाण घेवन एक लंगडाचो कुडको खाण घेवन थंयसर तो कितें की बरयता आनी ते राखोले अजा पावता की अशें इतल्या संतोशान आनंदान आसात की म्हण उपरांत तांकां व्हेलें तांकां सिंहाक खाण जावन दिलें. पूण उपरांत त्या खांब्याला घेवन ते पळयत आसतना ते अजा पावले कित्याक थंयसर ताणें बरयल्लें तांचे हात पांय बांदल्यार थंयसर लंकडाची एक बोडी काण घेवन ताणें बरयल्लें इमानुएल इमानुएल सोमी आमच्या संगत आसा सोमी आमच्या संगत आसा मारानाता ये सोमिया जेजू ये मारानाता कम लॉर्ड जिसस कम. मोगाचे न्हू सोमिया थंय मेळचो संदेश संतोष सोमिया थंय मेळची ती शांती सोमिया थंय मेळची ती दादोसकाय मोगाचे ह्या संवसारांत खंयच्याच वस्तूनी आस्ती बदिकांत ह्या संवसारी मोगाचे न्हू खुशालकाय थंय आमकां मेळना. देखून आमकां मेळचो संतोश सोमिया थंय जावन आसा. कशें आमच्या कश्ट दुखांनी संतोश पावचें पयलीं सांगत मोगाचे न्हू आमी पात्योंचे आमचो देव जावन आसा सर सत्यवन उत्पत्ती बुकांत 17 वसरांत पयल्या ओळीर सर्वेस्पर देव प्रायवंत जाल्या आब्रामाक दिश्टी पडटा आनी म्हणटा हांव जावन आसा सर पदवेदार. उत्पत्ती बूक 17 वसर पयली ओळ जेनेसीस चॅप्टर 17:1 आब्रामाक 99 वर्साचे प्रायेर सर्वेस्पर दिश्टी पडलो आनी ताका सांगे लागलो हांव सर पदवेदार देव म्हजे उजीर सर आनी निश्कळंक राव. मुंदर सुनू त्याच उत्पत्ती बुकांत 18 वसरांत 14 ओळीर सर्वेस्पर देव आब्रामाक म्हणटा Genesis chapter 18:14 सरस्परा कितें असाध्य आसा फुडल्या वर्सा ह्याच वेळार हांव तुमगेर येतलो तेन्ना साराक एक पूत जातलो. देवाक असाध्य म्हणलें कितें आसा गी म्हणजे सर पदवेदार देव उगड आपणाकच उगडा पगन म्हणटा आय एम एल शडाय आय एम ऑल पावरफुल ऑल मायटी ऑमनीपोटेंट हांव सर पदवेदार सर सत्यवंत म्हाका साध्य म्हणलें कितें आसा गी मोगाचे न्हू देवाक साध्य म्हणलें कितें ना हे हांव आनी तूं पात्याचो आसतना मोगाचे न्हू आमचो संतोश बरो ओंपतता आमच्या जिवितांत सबार संग ते आमी आशेता हांव तें ना हें ना तें जाय आसलें हें जाय आसलें मोगाचे न्हू हें सर देव दिवंक शकता हर एक देव दिवंक शकता देवाक साध्य आसा पूण तें दिना कित्याक देव म्हजो तुजो मोग करता ह्या संवसारांत आमच्या कश्टां द्वारे आमच्या उण्यापणा द्वारे आमच्या तात्वारा द्वारे चड आनी चड आमी देवाचे म्हूण दाखोवन दिवन सासनीक जिविताचे जे इनाम हांवें आनी तुवें जोडच्या खातीर दुसरें जावन आसा मोगाचे न्हू देव आमकां सर संगती वदक सून दिवंक सयत शकता म्हणलें भावार्थ पात्यांनी आमच्या थंय आसल्या वेळार संतोश उल्लास आमच्या थंय भरोन ओमतता जुवांच्या वांजेलांत आमी वाचता 20:1 सव्या वळेर जुवांचो वांजेल 20:1 सवी वळ जॉन चॅप्टर 21:6 तुमचे जाण दोनीचे उजवे बगलेक उडोवन पळया तुमकां मेळटले म्हूण ताणें म्हणटस ताणी जाल उडयलें तवळ मासली इतली पडली की तांच्यान साल ओडूंक जालें ना. म्हाका जेन्ना सबार पोटी आमच्या जिवितांत कितलें वावरता हांव कितलें पेसाडता हांव पूण आमकां फळ मेळना थंय काम करता हांगा काम करता आमकां पयशे येनात ह्या पयशे जडटा आमी पयशे होगडायता कित्याक सिमाव पेद्रू आनी ताचे सांगाती जेजूक सण आपलें पयल्यांचें कसो मासली पाकच्या कामा खातीर गेले सगळी रात तांणी मासली पाकल्यार कांयच तांकां पडोंक ना कित्याक समी जेजू तांच्या सांगाता नातल्लो समिया जेजू थावन ते पयस सरले कांयच तांकां मेळोंक ना पूण सकाळीं जेजूस तांच्या लागीं येवन म्हणटा तुमच्या उजव्याक झाड उडया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. मोगाचे न्हू तुमच्या जिवितांत देव तुमकां एक वाट दाखयता त्या वाटेन तुमी सरल्यार देव सगळ तुमकां फोव करता बरोन ओम तुमच्या मापान मासली तांकां मेळ्ळी बरोन ओम तुमच्या मापान आस्तवदीक तांकां मेळ्ळें बरोन ओम तुमच्या मापान मोगाचे न्हू जिविताची सर संगती तांकां देवान फोव केले गॉड प्रोवायड्स जहोवा जायरा याहवे इरहे गॉड हू प्रोवायड्स सर संगती मोगाचे आमच्या जिवितांत वदक सोन दिवचो देव जर आमच्या जिवितांत कितें तत्वार आसा देव म्हजो चड मोग करता त्या तत्वारान ती देव म्हाका सगळें दिवंक शकता तरी हांव म्हज्या जिवितांत हांव जाणा सर्ग जावन आसा शाश्वत हो संसार जावन आसा क्षणीक ओनली हॅवन इज पर्मनंट दीस वर्ल्ड इज जस्ट टॅम्पररी त्या संतोशान आनंदान आमी जियेता तिसरें जावन आसा देव मोगाचे न्हू आमकां गूण करूंक शकता मातेवाच्या वांजेलांत आमी वाचता 8 दुसऱ्या आनी तिसऱ्या ओळीर मॅथ्यू चॅप्टर 8:2-3 तवळ एक कोटकार येवन ताच्या मुखार सरपडलो आनी म्हणालो सायबा तुका मन आसल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता तो कोटकार जेजू लागीं येता आनी म्हणटा जेजू सोमिया
तुवें मन केल्यार तुज्यान म्हाका गूण करूंक साध्य आसा. पळयात असो भावार्थ, जेजून मन केल्यार पुरो म्हजी कोडीची पिडा गूण जाता. तितल्या जेजू कितें म्हणटा ताका पळोवन जेजून आपलो हात विस्तारून ताका आपडलो आनी म्हळें, म्हाका मन आसा नितळ जा, म्हाका मन आसा नितळ जा. म्हाका आमची पिडा शिडा येता आसतना, अनवर येता आसतना, कॅन्सर येता आसतना, मरणांतीक पिडा येता आसतना, डायबिटीस आसतना, काळजाची पिडा येता आसतना, कितले आमी येता, कितले आमी गावज येता, कितले आमी आपाधाईर बघता, आमी म्हणटा की समया समया तुवें मन केल्या पुरो, तुवें एक उतर उलयल्या पुरो त्या शेतापातीन म्हळें म्हजी पिडा गूण जातली. हांव ताका आपडल्यार पुरो ताच्या आंग वस्तूर हांव गूण जातली. म्हाका जेन्ना आमचो देव गूण करूंक शकता, जेहोवा राफा, राफा म्हळ्यार गूण करचो देव, गूण करूंक शकता. जर तर म्हाका जेन्ना आमच्या जिवितान पिडा शिडा येता, देवाची ती मांडवळ हांवें आनी तुवें देवाक उलो मारो. ह्या ती पिडा शिडा हांवें आनी तुवें जसून जेजून कुर्सार कस सोसले की आमच्या जिवितान कस सोसून आमी देवाचे म्हणून दाखोवन दिवंक म्हाका आनी तुका एक अवकाश. प्रेज द लॉर्ड, हाले लोहया, हाले लोहया, हाले लोहया. आनी चवथें जावन आसा म्हाका जेन्ना देव हर एक तुफान थंड करूंक शकता. गॉड कॅन काम एवरी स्टॉर्म इन आर लायव्स. मार्काच्या वांजेलांत आमी वाचता पांचव्या वसनांत पन्नास आनी एक ओळीर, मार्क चॅप्टर 5:51. सिलेसो हात धरून तिका तो म्हणालो, ताली ताकूम. ताजे उपरांत म्हाका दिसता सव्या वसवरान, मार्का सवांजेल 6:50 पन्नास आनी एक ओळ आसा गी वय. आनी तो तांच्या माचवार सरतस वारें रावले, हे पळोवन ते आनीक चड विजमीत जाले. वय, म्हाका जेनो मच्छ्यार जेजून आतुल्लो आनी वारें वादळ येवन जेजूच्या शिसांनी भरलेली दोण तारू वयर सकला जावन आसले, पूण जेन्ना जेजू त्या मच्छ्यार सोडलो, वारें वादळ शांत जालें आनी ते सर्व विजमीज जाले. म्हाका जेन्ना आमच्या जिवितांत जेजू नातिल्ल्या वेळार वारें वादळाक आमी वळख जाता, भियेता, आमी कवजेता, कितें जाता म्हज्या कुटुंबा जिवितांत, कितें जाता म्हज्या भुरग्यांक, कितें जाता म्हज्या भुरग्यां सोबडान, कितें जाता आयच्या संवसारांत, आमी भियेता. आतां इलेक्शन येता आसतना, एलिसांव येता आसतना कितें जातलें आमच्या देशाक, कसलो जातलो आमचो मुखलो सरकार गी म्हणून. पूण जेन्ना जेजू आमच्या सांगात आसा, जेजू आमच्या मच्छ्यार सरता, आमच्या कुटुंबांत भितर सरता, आमच्या समाजांत भितर सरता, आमच्या देशांत भितर सरता, मोगाचें न्हू जेजू सकट संगती शांत आनी प्रशांत करता. आमच्या देशांनी मोगाचें न्हू तसली लक्षण खंडी जावन आमकां दिसून येता. ताळयो पेटोवन देवा गर्ग आनी होकळाप दिया. हाले लोया, हाले लोया. देखून मोगाचें आमच्या देशांत आतां येली सांव येता आसतना आमी मागया, दीस आनी रात आमी मागया, तिरासणेन मागया, विस्वासान मागया, सोमया ये मारा नाता, हे सोमया जेजू ये आमच्या कुटुंबांत, ये म्हज्या जिवितांत, ये आमच्या देशांत, ये आमच्या समाजांत. तो येता आसतना म्हाका जेन्ना सर रितीची तुफानां संपूर्ण तरान शांत जातली आनी तो आमच्या जिवितांत येताना म्हाका जेन्ना बरोवन ओमतोच्या मापान जिवीत, बरोवन ओमतोच्या मापान शांती, बरोवन ओमतोच्या मापान आशिर्वाद आमच्या जिवितांत तो हाण येतलो. आयच्या वांजेलांत जुवां भोवतीस इज्रायल लोकांक जेजूच्या येण्या खातीर तयार करनासा. आनी सकट लोक जे जुवां बोतिस्ता लागी येवन विचारता, कशें आमी क्रिस्ताच्या येण्याक तयार जायची. मार लुकाचो वांजेल 3:10, Luke 3:10. तवल लोकाच्या जम्यांनी ताचे लागीं विचारले, तर आमी कितें करी जाय म्हूण तूं म्हणटाय, तर आमी कितें करी जाय म्हणून तूं म्हणटाय. म्हाका जनो आज हांवें आनी तुवें विचारी जाय एकच सवाल देवा लागीं, ह्या नातला फेस्ता वेळार हांवें कितें करी जाय. थंयसर तीन थरांचो लोक आसलो, एक सादो लोक, सक्कड लोक म्हळ्यार, आनी एक दुसरो आसलो थंयसर सुंकाकार, सुंकाकार म्हणजे टॅक्स कलेक्ट करतले, टॅक्स वसूल करतले. ह्या ग्रेस्त मनीस सादारण असो लोक म्हणटा आसतना तुमी आनी हांव म्हणयेत, आमी सादो लोक, भोव ग्रेस्त न्ही, भोव दुर्बळय न्ही, आमी मध्यम वर्गाचे मिडल क्लास म्हणयेत. आमकां खावंक जेवंक रावंक आनी सगळे सवलती आसात. आनी थंयसर आसा टॅक्स कलेक्टर म्हळ्यार सुंक वसूल करतले, भोव ग्रेस्त, भोव दुडवादीक, विशेश तरान व्यापार वैवट करतले आनी साहित्य पयशे आस्तबदीक आसले. आनी तिसरे तराचो लोक थंयसर आसले शिपाय, शिपाय म्हळ्यार सोजेर. पयलो सादो लोक आमचे बरी आसलो, दुसरो सुंगागार ग्रेस्त लोक, तांचे लागीं जायते पयशे आसात. ताजे उपरांत शिपाय म्हळ्यार अधिकार आसले तसले लोक, बोळ आसले तसले लोक आनी पदवी आसले तसले लोक म्हण आमी सांगीत. पयल्या लोकांक जुवां ओतिस्त म्हणटा, तुमच्या लागीं कितेंय सडीत आसल्यार दुबळ्यान सांगता वांटून घेया, सडीत वस्तू आसात, लेखावर्ती वस्तू तुमच्या लागीं आसात तर
ती दिया दुर्बळ्या धाकट्यांक वांटून घेया. नातालां सो वेळ जावन आसा मोगाचे न्हू, दुबळ्या धाकट्यांक सोय आमी उडास करचो. आमी केल्लो कुसवार तांकां दिवचो, आमी केल्लें जेवण तांचे सांगता वांटून घेवचें. आमी मात नवीं वस्त्रां घालचीं न्ही, दुबळ्यांनी नवें वस्त्रां घालच्या बरी आमी पळोवचें. आनी दुसरें जावन आसा, थंयसर जायते पयशे आसल्यांक जुवां भोवतीस म्हणटा, तुमी हेरांचे लेखावरते लुटी नाका, भ्रश्टाचार करिनाका. तुमी कितले दुडू जाय तितलोसो तुमकां आसल्यार पुरो, लेखावरत्या दुडवाची आशा आबलेस तुमचे थंय ना जावं दी. आनी तिसरें जावन आसा, जर तर तुमचे थंय अधिकार आसा, बोळ आसल्याचें बोळकें, उदक आसल्याचें कळकें म्हणटात, देखून तुजो अधिकार तुजें बोळ हेरांचे दाखोवन हेरांचेर तूं जुलूम करिनाका. ह्या रितीन नातालां फेस्ताक तूं तयार जा. नातालां फेस्ताक तयार करचें म्हळ्यार आमच्या जिवितांत देवान दाखोवनचे त्या वाटेन हांवें आनी तुवें सरचें. ह्या दिसांनी म्हाका जेन्ना कोणी म्हाका एक बरें सवाल केलें, अशेंच आमी मागणें करनासतना एकल्यान म्हाका म्हणलें, फादर आज देव सरकार कितें करनासा, आज देव कितें करनासा म्हणटासतना हांवें जस्ट दोळे दामपून नियाळ करतासतना म्हाका म्हज्या दोळ्यां मुखार आयिल्लें देवाचें उतर जावन आसा. लुकास वांजेल तिसरो आवसर 17वी बोर्ड जें कितें जुवांव बौत्तीस्त सांगून आसा. लूक चॅप्टर 3:17 लुकास वांजेल तिसरो आवसर 17वी बोर्ड. आपले सूप ताणें हातांत धरलां, आपले सूप ताणें आपल्या हातांत धरलां, आनी तो आपली धानी आसूड नितळ करतलो. आपली धानी तो आसूण नितळ करतलो म्हणजे मोगाचे न्हू सूप. सूप म्हळ्यार कितें, तुमी सांजेर उन उन सूप येता तो पियोन सो सूप घी. आनी कितें, आमी थोडे फटी च्या केल्या उपरांत च्यायेचो तो पिठो काडच्या खातीर आमी गाळटा पळय, गाळण म्हणटात, हां तसलें एक सूप म्हणजे धानी नितळ करचें तसलें. तांतू दानी घालून हालयल्यार तांतू कितें ल्हानशी पातर माती आसल्यार कितें आतां सकला पडटा. दानी आनी तांतू आसले पोल आमी विंगड करचें. पोल म्हळ्यार कितें, पोल म्हळ्यार टोळ्ळू, तांतू कांय ना, बी बी नातले तसलें, सरल मात्र आसचें असलें, तें विंगड करचें. आनी दानी देवान आपलें सूप आपल्या हातीन घेतलां म्हणजे देव मनशां मोगाच्या निरंतरी तो मनशांची झडती करनासा. कोण बरो कोण खोटो, कोण देवासो कोण देंवसार आसो, कोण ह्या संवसार आसो कोण सासनीक जिवीत आसो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाचेनो हो नातालाच्या फेस्ताक तयारी करचो वेळ आमी सोमयाची म्हणून दाखोवन दिवची. सोमयाची तर मोगाचेनो आमी संतोश बरी जाया. आमच्या तोंडार हांसो आसो न्ही, दुखान सयत कश्टान सयत उपवास करतना सयत प्राचीत करतना सयत कश संकश्ट आयिल्ल्या वेळार सयत संतोश, कित्याक आमचो सोमी आमच्या सांगात आसा. तो इमानुएल तो सदांच आमच्या सांगात आसा. तो साणिना, तो सोण घालिना, आनी एक दीस आमकां सासनाच्या सासनाक ताचे सवें जियोंक तो फोव करतलो. ह्या संतोशान मोगाच्यान आमी उमाळून नातालां फेस्ताची तयारी आमी करया. भेटोवचें हें मिसाचें बलिदान सर्व आमच्या गरजा आनी त्या सवा सवें सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. ही तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या अनाक्य पवी सेवेच्या आदावाक सर्वेसभर मानून घे. मोगाळ बापा, सगळ्या काळजांत तुजी भक्ती करूंक ही बली आमी तुका समर्पिता. तुज्या अगणीत पदवेन सोडवणेच्या वाटेन तूं आमकां आसलय आनी तुज्या जिवितांत आमकां अधीक वांटो दी. हे आम्ही मागता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस फॉर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, आमची काळजा उभारुया. आमी ते सर्वेस फॉर ते उभारता. सर्वेस फॉर
आमच्या देवा धेनवासुया वय अशे आम्ही करू फावो सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्पदेदारानी सासनाच्या देवा सरकाळ्यानी सरते जेजू ख्रिस्त आमच्या सुमिया वरवी आम्ही तुका दिन वासू फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले पावटी आमच्या मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें योजन पूर्ण खे आनी सासनीक तारणाचें दार आमकां उगडलें ह्या वरवीं धैर्य घेवन आतां आमी आशेतांव तें दुवें बसयलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें देखून आतां देव दुतां बराबर आनी तुज्या सर्गींच्या सरदळ बरां सांगती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता बापा तूं खरोच पवित्र तुंस सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव जावं दी ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कश्ट मरण सुसंगेच्या आदीं समया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो सर्गींच्या बापा तुका ताणें दीन वासून तो मोडलो आनी तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत ती समर्पणची म्हज्या समया म्हज्या देवा त्याच परी जेवण जातच ताणें आपल्या भोव पवित्र हातांनी काल्स घेतली सर्गींच्या बापा तुका ताणें नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासनी खरारचें हें रगत पातकांचे बक्षणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात म्हज्या समया म्हज्या देवा भवार्थ सो घुट परगटुया मरणासो आनी पुनर् जिवंतपणासो आमी भक्तीपणे उगडास करतांव आनी हो जिवितसो उंडो आनी सडवणची काल्स तुका समर्पीत हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाजतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागतांव सरस्परा के प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र बेसो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगीन बापा पीटर पॉल सल्डन आमच्या गोळी बापा आनी सगळे यजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय
पुनर्जन म्हण असो बरो सदरू मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणी शिका कुलकर तांकां आनी तुजे इश्टगते मेल्या सुमेस सांग तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर आमा सुमेस सुचिदाय कर म्हण मी मागता आमकां मरे देवाचे मे संगती भगेन धर्मतानी सर काडे तुका मन उरल्यान तसे सगळ्या भक्तां बराबर सत्संगे सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावन आमकां फोव कर जेजू क्रिस्तां तुज्या पुता वरवे त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आदर्श रितीन आम्ही जी एस आय देखून देवाची वर्ती कृपा आम्ही जोडून घेऊया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाऊ तुझे राज आमका येऊ तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संसारात जाऊ आमचो दिसपडतो त्रास आज आमका दी आणि आम्ही आमचे सुटलेले आमक शिताव तशे आमची पातकां भुगोस आणि आमका ताळणे पडवून देऊ नका पूण वाईटांतले आमका निवार सर्वेस्परा सर वाईटांतले विघ्नांतले पिडे शिड्यांतले अवघडांतले बंदडांतले सांकळींतले तूं आमकां सुटय दया करून ह्या जिवितांत आमकां हरी एकल्या सवस्तकाय ददोसकाय तृप्ती फावो कर सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशें आनत्रेक तेलांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सर पातकांतले सुटय आनी सर आकांतांतले वाठय समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळी आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां हरी एकल्या आमच्या वैयक्तीक जिवितांत कुटुंबा जिवितांत आनी समाजेंत आनी पवित्र सभेन शांती समाधानीन एकवटान जियोंक आमकां फोव कर जो जी येता आनी रासवड चलयताय सस्नाच्या सस्नाक समया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवे आसो तुमची सवे आसो आतां एकामेकां पळोवन हस्त्या तोंडान शांती समाधान वांटून घेवया शांती तुमकां समाधान तुमकां पीस बी विथ यू शांती समाधान मेळच्या खातीर खुर्सार मेल्ली देवाची शेडी आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आपली कूड तो मोडून आमकां दिता आपले रगत वारून तो आमकां दिता ह्या ताज्या पवित्र सर्गींच्या जेवणाक आपोवणें मेळ्ळें आमी सर्व सुभागी पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत सस्नाच्या जिवीत आमकां सांबाळूं आमेन धैर्य घेयात भिये नाकात आबळे तुमचो देव तुमची सडवण करूंक येता प्रार्थोया कणवळ्या बापा ह्या तुज्या दैवीक जेवणाच्या बळान पातकांतली आमी सुटो
आनी जेजूच्या जल्माच्या परबेक आमी उर्बेन तयार जावं हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवी सर्वे स्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवे दार देव बाप आनी पुत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालूं वसोन यात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे बापाची आणि पुत्राची आणि पवित्र आत्म्याची नावे आमेन.